आतां आमी तुमकां बातमी दाखयता ती एका आगळ्या वेगळ्या वारकऱ्याची. विठुरायाच्या भक्तांक सध्या पंढरीचे वेध लागला. गोंयांतून लेगीत बरेचशे वारकरी पंढरपुराक वचपाक भायर सरल्यात. आतां हीच वारी पळयात. वारीत चलपी ह्या वारकऱ्याक तुमी वळखले? हय, हो मंत्री महोदय निलेश काब्राल. ह्या दिसांनी हरशी अँग्री यंग मॅन जावन उलयता. विधानसभेत धाड धाड करून वेगवेगळ्या विशयांचेर उलोवन सभाघर गाजोवपी, तशेंच कोणें ताची फकाणां केल्यार तांकां ओडीर काडपी निलेश देवभक्तीन तल्लीन जाल्याचें चित्र ह्या वारयेन पळोवपाक मेळटा. निलेशाच्या हातान ताळ, मुखात देवाचें नांव आनी सोज्वळ देवभक्त निलेश आमकां ह्या वारीत पळोवपाक मेळटा. सावर्डेच्या वारकऱ्यांनी काडिल्ल्या वारीत निलेश काब्रालान वांटो घेतिल्लो. गोंयांत धार्मीक एकचार आसा हे संवसारभर फामाद, मात ताचो प्रत्यय निलेश काब्रालान ह्या वारीत सहभागी जावन दाखोवन दिलो. ज्ञानदेव तुकाराम, पुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल. श्री ज्ञानदेव तुकाराम, जय हरी विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठल, जय हरी विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठल.